हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे सगळी? आता सायचा टाइम चाव पिताले आणि आख्खो दीस बरो हांवें रेस्ट घेयल्या सारकी. मॉर्निंग गेलेले डॉक्टर अपॉइंटमेंट आहलो बीन मागीर सगळें क्लियर केलें आनी न्हिदलें बरें गोत सारको. म्हाजे टीव्ही चोयली, हें केलें. आज हांव लिवींग रुमाकूय अशें कित्याक ही टीव्ही मोळो आहा न्हू. आज त्रोत आसलेलो ओके आख्खो दीस भर, म्हळ्यार जिवा मातशें हेंच दिसतालें, टायर्डनस अशें. आनी हिंग मातशें मोटें जालो जाल्यार आहा अशें तुमकां दिसती पडटा आसतलें डिफरन्स. आनी आतां हांव च्या पिता, न्हांवपा वयता आनी आमगे हिंग आजचो इगोर्जी प्रोग्राम स्टार्ट. सो थिंग वयताय, कित हांव नेबर्स वयताय. सो चोया कित करपा तें. कांय ना, टायमपास बेजार येता. साव्यो आहलो जाल्यार हूंय हूंय भोंवो वयतालीं आनी कितें वता आहलोलीं. थंय येना आनी कांय ना. सगळें क्रिसमस तें बीन अशें करून घराको हे सिजन टायम आहाय तेदो आनी बोत वयता क्रिसमस सिजन सारकें. सो येस, मिसींग माय हजबंड टू. आनी ताळात मातशें देंवोत येसो कित जाता म्हाका खबर ना. हांवें काडाक बीन कोण पिलोलें, बाजरां गेलो हांव मॉर्निंग गेलो तेदो हांव सगळें हाडलोलें आनी काडा बीन करून मातशें बरें दिसलें जिवा. आनी आहा च्या पिता आतां. हे दिसा सगळें गोड गोड खाताय अशीं. सगल्यांगे घरांत हेच चलत आसतलें न्हू, गोडू खाताय आसता सगळीं. आनी आतां न्हांवपा वयता. 5:45 जालीं तेका लागून. ओके, 6:30 म्हळ्यार भायर सरतलीं. गायज हांव रेडी जालें आनी आतां वयता. थिंग वचोन मागीर मेळटा. सो माय यूट्यूब फॅमिली, हांव थंय वचोन येयल थिंगा प्रोग्रामा धाकटोसो प्रोग्राम. आनी बेजार येता अशें म्हाका. आख्खे दीस भर हांवें रेस्ट घेयलें. सकाळीं फुडें मॉर्निंग गेलो हांव भायर सरलेलें, मागीर डॉक्टर अपॉइंटमेंट बी आहलो. मागीर थिंगसोन येयलें. मागीर मातशें काडा बी कोन्न पिलें हांव गोड्या लागून, म्हणजे थ्रोता लागून. सकाळीं फुडें अशें कोन्न लायक बरें आहलोलें, वॉयस बीन सारको नॉर्मल आहलोलो. मातशें फकत आख्खे रात भर म्हणल्यार मातशें ड्राय कॉफ एशी आहलोली. ओके, आनी कांय जावं ना म्हाका चड. नाक बीन म्हगे कांय व्हांवना ना म्हूण म्हाका जोरा एशें फिलींग ना कांय ना. फकत मातशें ड्राय कॉफू आहा एशी. ओके, आनी राती मातशें मदें राती थ्रोत मातशें दुखतालो. आतां हा ओके, थ्रोत वॉयस मातशें येयलें सो बॅक टू नॉर्मल. आनी म्हाका म्हळ्यार थंडी जावंकू ना, बरो लायक जातलें, तेंप जाला आसतलो. आनी मनशां म्हटरी वर्सा 1 ना 2 पाट जावपाकू जाय म्हणटाय न्हू थंडी बीन. म्हाका जाल ना तेका लागून ती आतां भायर काडटा. आनी हांवें आज दीस भर कांय अशें केलें ना. मागीर थिंगसो येयलें, मागीर रेस्ट घेयली. रुमा टीव्ही ना न्हू आनी बेजार येता. कोण ना अशें दिसता उलोवपा बीन. थिंग घाराको आहलो तेदो वांगडा उलोवपा बीन ती बी मेळटा न्हू. भुरगीं मागीर मामा ती बी आहलो टायमपास जातालो. मागीर ती विंटर सिजनान थंड जाल्या म्हळ्यार क्रिसमसा लागून मातशें एक्सायटमेंट जालो आहा ती. आनी स्वीट्स बीन खावपा सोदिता आनी स्टॉप सारकें लिमीट ना. सो तेका लागून सगळें हायड करून दवरूंक पडटा. तें एक आनी डिफरंट टेंशन. म्हगे घरां कितें जाता तें म्हाका खबर आहा आनी देवा खबर आहा. म्हज्यान सगळें सांगूंक कांय जायना यू नो. आनी कितें सांगू हांव. चॅरी आहा, चॅरी खेळटा. तेका मातशें हेळें केलें. तेका हेडोवपा म्हाका एनर्जी ना अशी. काल देखून तेका हें कोत्तालें, सांगतालें बाबा तुका हेडपा म्हाका येना रे म्हण, एनर्जी ना अशी म्हण सारकी. मागीर अशें जालें आनी चिंतलोलें लायव्ह येतो अशें करून तुमकां सरप्रायज दिया म्हूण चिंतिल्लें. मागीर चिंतिल्लें अनाउन्समेंट बीन कांय करूं ना न्हू. आनी नाका म्हण ताळ्या हें म्युजीक घेवन हांव कितें लायव्ह येयला. हांव तुका चॅट कोत्तोलें पण आनी हांव मागीर येयल ना लायव्ह.
म्हाका दिसता लायव्ह आज सोंपते जानेवारीक पोटो दिसोन म्हाका कित्याक नेक्स्ट संडे येता म्हळ्यार न्यू इयर न्हू सगळीं न्यू इयर इवा बिजी सगळीं सो आनी येयले जाल्यार संडेयाचे येतोले सो लेट्स सी केदो जाता जानेवारी मे बी कळना आनी आतां कांय येवपा मेळपा ना गोठ चोवपा वचपा सोदताले खूंयच कडेन गोठ केलो आहा तो म्हाका मातशें सांगाय आं हे पाटी खबर ना हे पाटी वयताय बीन जाल्यार गोठ चोवपाक कोण ना एसो बाराबो वचपाक बीन मामा ती बीन ते सायडीन एशी म्हाका पयस पडटा सावणसान आय हॅव टू ट्रॅवल मारगांव फ्रॉम देर सगलें भोंवपाक कोरपाक हिंग मागीर परत रिटर्न सावंडे टू मच टायरींग जायना तें मागीर आनी आतां जेवपा वयताय हो विडियो आनी कितें जातो खबर ना म्हळ्यार हांवें तुमकां गायला जस्ट टू टेल दॅट आय एम गूड आय एम इम्प्रूवींग आनी म्हगे दोळे देखून आतां मातशें ओके आहा दुखना बीन काल मातशें दुखतालो एशें कोन्न तापोवन बीन मातशें आडको येस जाता म्हाका आनी फेस वॉश बी कोत्ता तो बी एशें कोन्न मागीर दोळे एशें कोन्न बीन हें कोरपा बीन जायना आहलोलें सो आतां हा ओके नॉर्मल मागीर आय होप तुम सगल्यांगे क्रिसमस बी बरो गेलो आसतो म्हूण तेका आज कोणाक उलोवई नेक्स्ट दिसोन मागीर कॅमेरा स्टार्ट केलो आनी उलोवपा लागोलें कितें उलोवपाचें बेजार येता एक पासून रडो येता सारकें कितें हांव हितू एकटें आहा काय एशें दिसोता सारकें लायक म्हाका पयलें सावन न्हू लायक अशें कोन्न धाकटें आसतोनाय बी सो एकटें अशें काजू जायनूय बी एकटें अशें सगळें हें मागीर चिंतप येता कितें कितें चिंतपा येता आनी एंटरटेनमेंट ना कांय ना बीन म्हळ्यार आनी खूब बेजार जावन न्हू लायफान दीस रात कितें चोवपा आनी कितें आयकपा म्हाका कळना टेंशनां जाताय सगळीं म्हाका म्हगे इनर पळय हांव कोण एशें कोन्न हांव म्हगे होकोच घोवा बरें ओपन आहा आज देखून हांव तुमकां सांगता सो हें येयलां लायक भितोरू दवरून येयलां फिलिंग्स आतां म्हगे घोवाक उलयता म्हळ्यार तोय ना ते तो तेकाय खूब मीस कोत्ता फोनाचेरूय म्हूण सगलें उलोवपा जायना न्हू फ्रेंड आहा मागीर फ्रेंडाको उलयता वॉयस नोट धाडून बीन अशें कोन्न हें जाता पूण एक टायम येता एसोलो की मुगेलेय लायफा एशें कोन्न कित्याक गो अशें जाता मागीर म्हाका उलोवपा जाय उलयना जाल्यार म्हाका जायना म्हाका ती मागीर थॉट्स खाताय भितरल्यान सोन हांव तुमकां कितें सांगपा लागोलें न्हू बोर कोता आसतो तुमकां इतू तुमकां सांगता म्हगे लायफ हिंग सावण सार बोरींग एशी घरा काम कोरप ग्रोसरी सामान हाड तेच अशें आनी खूंय वचना हिंग आहा जाल्यार चॅरी आहा म्हूण मातशें एंटरटेनमेंट आनी म्हगे घोव मागीर घरा कोयल मोटरी एक एंटरटेनमेंट मातशें ना यो म्हगे हबी बी येयल मोटरी तूं म्हाका दुसरें पसंद चोयतली हांव तेजे बरें इतू ओपन आनी कम्फर्टेबल ओ माय गॉड ही इज माय बेस्ट फ्रेंड माय हबी एवरीथींग तो मातशें ओगो आनी हांव चपट बडबडें केश तोय बडबड जालो जाल्यार आनी बरो जाता आहलो दोगांय बरो वयतालो तो मातशें एशें कोन्न हें सो प्रॅक्टिकल चिंतता लायक आतां फोकाण देखून केली तो तेगे प्रॅक्टिकल मिनींग काडटलो आतां काल देखून हांवें तेका मुळां कित्या लागून क्रिसमसा एशें कोन्न वयताय बीन न्हू खंयी भोंवताय डिनरा वयताय आनी कितें मागीर कोण गेलोली डिनरा आमगे वळखीची सो हांवें तेका म्हळें अशें आहलो रे म्हण हो सांगोत म्हाका हांव थंयसर पयशे सारकी उज आसता खंय रेट सारक्यो क्रिसमसाच्यो हांवें म्हळ्ळें तेका लायक केन्ना वन्स इन अ लायफ टायम केन्ना तरी एशें को ओपनली पयशे मोडून देखून एन्जॉय केलें जाल्यार कितें वयता
हॅपिनस न्हू तें, इट्स अ पार्ट ऑफ अ लायफ. जोडून जोडून सेव कोण कोण खूंय घालपाचे पयशे. हांव जाणा सेविंगूय इम्पॉर्टंट, म्हळ्यार लायफान तर फन ना, मातशें देखून एक 5% देखून फन डिजर्व जायनाय जाल्यार ते कित्या ते पयशे. दीस रात खावपाचें जेवपाचें न्हिदपाचें जालें काबार लायफ. हाय म्हळ्यार म्हगे फ्रेंड्सां बाराबर बीन भरपूर एन्जॉय केल्या. मगे गोवान तशें करून तो हें केलें ना, ताणें त्रास काडयलो आहा आनी तेगली जायत हिस्ट्री आहा, जायत स्ट्रगल्स वयल तेणें. सो तेका तो एक एक पयशा तेका इम्पॉर्टन्स खबर आहा एक एक रुपयाची. लायक एशें कोन्न तेणें केन्ना एक रुपय सुद्दां एन्जॉयमेंटा वो कोण फ्रेंड सर्कला मोदें एन्जॉय करपा तशें करून बीन मोडना तेणें. सो तेका लागून तो तेजोलो तेगे चड प्रॅक्टिकल थिंकींग. कितें करपा देखून तो 10 पाट चिंततलो, हें इम्पॉर्टंट आहा करपाकू अननेसेसरी आहा. हांव तेशें कोन्न न्हू, म्हाका जाय जाल्यार हांव मोळे हायलें एशें कोन्न. कितें यो रे हिंग्या कितें सांगोता काय खूंय होबरो चॅरी सांगोता अशें. ना ना हिंग्या यो म्हगेले बाबा यो गो. सो हांव व्हिडिओ हिंगा एंडींग कोत्ता. कितें उलयलां आनी कितें जागलां म्हूण म्हाका खबर ना. Do like, share, comment and do subscribe to my YouTube channel. Okay guys, love you all. Bye. See you in my next vlog.